बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नवी जो आसा जो आसलो आणि जो सदांच आसतलो ते भोव मोगाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसो. मोगाळ भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमचे जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक आनी साक्षीदार जावंक उलो मारता. हे देवाचे उतर जिवें आनी सासणीक सोत. ते आमचे जिवीत देवाची येवजण पाळूंक आनी जेजूच्या जिविता सारकें आमचे जिवीत करूंक आदार दिता. आयच्या मिसाचो विशय देवा उतराचे जाणवायेन जेजूचे साक्षीदार जावया. ह्या पवित्र मिसान वांटो घेतना देवाच्या उतराक आमच्या काळजांनी जागो दिवंक आनी ताचे उर्बेवून साक्षीदार जावंक आमकां बोल आनी कृपा मागुया. आनी कल्पना मनान धरून बावतिस्मा वरवीं आमकां कार्य जेजूक परगोटूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत हें कार्य पाळलें आनी आयज तें आमकां नामुणो असलें जिवीत आमी जिवंक. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत हें कार्य फावो ते परी आमी फुडें व्हरूंक ना. बेसारमाय दाखयल्या, उर्बा दाखोवंक ना, असले आनी हेर चुकीचे हे वेळार पातकाची दूख धरून आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटादा धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सुरपतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थूया. कोणबल्या बापा, आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी आनी आमकां बेट दिवंक येतोल्या तुज्या पुताचे कृपेन काळोखांत बुडलेल्या आमच्या काळजाचेर तुजो सर्गेचो उजवाड फांकय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. लोगोंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. आपले दोळे उबारून बालामान इस्रायल पोरजेक देखली. तिणें कुला पोरमोणे मैदानार तोंबू ताणलोले. देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी ताणें आपली कविता उच्चारली. ताणें म्हणलें, बेरावच्या पुता बालामाचे बाकीट, पयस पळतल्या मनशाचे बाकीट, देवाचे उतर आयकोतेल्याचे बाकीट.
सर्वेस्पोर दाखयता ते तो पळयता, तो देवा कोडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटात. चाकोपा, कितले सोबीत तुजे तोंबू, इस्रायला, कितली सोबीत तुजी गोरां. पयस विस्तारलोल्या फालक्या सारकी ती, न्हंयचे देगेर फुटलोल्या बागा सारकी, सरेस्परान रोयलोल्या रोक्ता बोळा सारकी, उदका लागसोल्ल्या देवदार रुखा सारकी. तांच्या कुलांतलो एक वीर उत्पन्न जाता, हिशोब नासलोल्या पोरजांचेर तो राज चलयता. तांचो राजा आगागा पोरोस वोटो, ताची राजपदवी चडत चडत वेतोली. आनीक एक बाकीट ताणें उचाल्ले. ताणें म्हणलें, बेयोराच्या पुता बालामाचे बाकीट, पयस पळयतल्या मनशाचे बाकीट, देवाचे उतर आयकोतेल्याचे बोव वोट्या देवाची जानवाय घेतोल्याचे बाकीट. सरेस्पोर दाखयता ते तो पळयता, तो देवा कोडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटा. हांव ताका पळयता पूण आतां न्हय, तो म्हाका दिश्टी पडटा पूण लागीं न्हय. चेकोपांतले एक नोकेत फुडारीपण चलयता, इस्रायलांतली राजकाती उपजता. देवाचे उतर ये. ह्या देवाच्या उतराक जबाब जातलो. तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जानवाय शिकय. सगळीं म्हणोया, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा, तुजे मारोग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका तुजी जानवाय शिकय. जबाब, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा, तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनांत दवर. तुज्या बोळेपणा खातीर सर्वेस्परा, माई मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जानवाय शिकय. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो, वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा, खालत्यांक स्वताच्या मार्गान चलोवन वता, दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुजे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, म्हाका तुजी जानवाय शिकय. शुभोट्टो मनांक सगळीं उबी रावया. काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं.
जेजू देव मंदिरांत वचून शिकयता आसतना मुखेल याज्ञिकांनी आनी लोकांच्या वडिलांनी लागीं सरून ताका विचारलें, खंयचे सत्तेन हें तूं करताय आनी कोणें ही सत्या तुका दिल्या? जेजून परतिपाळ केलो, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारता, तुमी तें म्हाका सांगशात जाल्यार खंयचे सत्तेन हांव हें करतां तें हांवूय तुमकां सांगीन. जुआवाचें स्नान खंय तावन आयलें? स्वर्गांतावन वो मनशांतावन? आनी ते आपणाचेच भितर अशें फरकूंक लागले. आमी स्वर्गांतावन म्हणल्यार तो आमकां म्हणटलो, तशें जाल्यार कित्याक तुमी ताचें सत मानलें ना? पूण आमी मनशांतावन म्हणल्यार आमी लोकांक भिवंक जाय, कित्याक सगलीं जुआवांक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजूक परतिपालून तांणी म्हणलें, आमी नॉकलो. आनी ताणें तांकां सांगलें, खंयचे सत्तेन हांव हें करतां तें हांवूय तुमकां सांगिना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाड भयणी बाबांनो, एका खेडे गांवांत एक हॉस्पिटल आसलें आनी जायतो लोक ह्या हॉस्पिटलान इलाज घेतालो. आनी नवे डॉक्टर आयलेले, आतां शिकप केलेले, ते थंय ह्या हॉस्पिटलान वावर करूंक भितर सरलेले. आनी तांचे मदें एक जाणटो रिटायर्ड जालोलो दादलो सदांच आसतालो. जेन्ना दोतोर ह्या पेशंट्सांक येवन तांकां तपासताले, तांची खबर घेताले, तेन्ना एका पेशंटाक ताण दुसऱ्या पेशंटा फुडें वेतना हो जाणटो मनीस पवित्र पुस्तक घेतालो आनी त्या मनशा फुडें उक्तें करून वाचतालो. थोडीं उतरां तरी तांच्या कानार सादतालो. एक जालो, दुसरो दोतोर ताका सांडून गेलो, तिसरे फुडें गेलो, तो दुसरे फुडें वेतालो, पवित्र पुस्तक उकडटालो, देवाचें उतर ताच्या कानार सादतालें. अशें करून मोगाड भयणी बाबांनो, थोड्या काळांत त्या हॉस्पिटलांत आमी जाणा, हॉस्पिटलांत गेल्यार आमी फकत दूख पळयता, कोणाच्या मुखामळान हांसो आमकां दिश्टी पडपाक ना. फकत जे दिसा आमी बरी जाता आनी भायर सरता त्या दिसा मातसो हांसो दिसत, पूण आमी चडशीं दुखी आसता. आनी अशेंच तीं जियेतालीं त्या हॉस्पिटलांत. पूण जेन्ना हे नवे डॉक्टर, भुरगे डॉक्टर ह्या हॉस्पिटलांत भितर सरले आनी हो जाणटो देवाचें उतर सदांच वाचल्या उपरांत ह्या हॉस्पिटलाचें आख्खें रूप एके भाशेन बदल्लें. खुशालकायेन हो लोक आपलें जिवीत थंय सारतालो, इलाज घेवंक येता ते. आनी ह्या लोकां कडेन तूं विचारल्यार तो लोक म्हणटालो, दोतोराचें आपलो हात आमच्या हातांत घातल्यार आमकां कितें दिसतालें. आनी दुसरे सुवातेर अदीक कुरपा आनी बोळ मेवताले जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या कानार सादताले. आनी हे गोठायेन आमी त्या दिसाक फुडो कोत्तालीं. आनी ताका लागून ती आशेवन रावतालीं केन्ना रात सोंपतली आनी तो दीस येतलो, तो दोतोराचो हात तांच्या हातान पडटलो आनी तें देवाचें उतर तांच्या कानार सादतलें. मोगाड भयणी बाबांनो, हो जाणटो मनीस खंय दोतोराक एक दीस तो दोतोरागेर वेता आपणाकूच तपासूंक. आनी दोतोर म्हणटा, आनी थोड्या म्हयन्यांनी तुजी विस्त, तुजी नोदर वेतली, तुका दिश्टी पडची ना. आनी सुमार 3 म्हयने हो मनीस ह्या हॉस्पिटलांत आसना. आनी दोतोरूय ताची सूद घेता, ते दोतोर येताले ते भुरगे, आनी पेशंट्सूय ताच्या तोंडार पोतून तो काडूंक येता, दुखी जाता, देवाचें उतर आयकोंक तांकां मेळना म्हूण. आनी तेन्ना कळून येता हो मनीस एका उंच दोंगरार गेलोलो आसा आनी आपले दीस एकसुरो सारता थंय.
कितें कोत्तालो मोगड भयणी बाबानो पवित्र पुस्तक घेवन खंय बाय हार्ट कोत्तालो तो कितें जेजूची उतरां आसा तितलीं ओदी करून शुभ वर्तमानांची उतरां आसा तितलीं बाय हार्ट कोत्तालो तो जाणा आसलो आनी 3 म्हयन्यांनी आपल्याक नोदोर आसपाक ना. सो मागीर आपूण कितें बाय हार्ट कोत्ता आतां तें मागीर हांव कुड्डो जाल्यार कोणाकूय म्हाज्या हाताक धरून हॉस्पिटलान म्हाका व्हर आनी ते पेशंटा फुड्यान दवर. हांव जेजूची उतरां तांकां सांगोत रावतलो. मोगड भयणी बाबानो केदी उर्बा ह्या मनशाची हे जाणटे पिरायेर रिटायर्ड जालोलो. आमचे मदें जायतीं जाणां रिटायर्ड जाता. कितें करतात? कांयच करिना, घरा रावतात, बसतात, जायते फावटी जिवीत निराशी जाता. ना, जायतें करूंक जाता आमच्यान, जायतें करूंक जाता. हे मनशान केलें. आपलो वेळ रिटायर्ड जाल्या उपरांत हॉस्पिटलान वचोन असल्या मनशांक कुशालकाय हाडटालो देवाचें उतर परगोटून. न्हय फकत ते पूण दोतोर उदी खुशाल जाताली. एके वाटेन दोतोराची पिकोवणी, दुसरे वाटेन देवाची कृपा बाराबर वेताली. मोगाड भयणी बाबानो देवाच्या उतराचे जन्मयेन जेजूचे साक्षीदार जावया जावन आसा विशय आयच्या दिसाचो. आनी हांव दोनूच गुटाचेर नदर मारता तुमची. देवाच्या उतराक पदवी आसा. देवाचे उतर नसून हाडटा जिवितांत. आनी आमकां भरपूर पवित्र पुस्तकाचेर मेवता आनी अदी करून शुभ वर्तमानांत. कितले फावटी जेजून बापाक उलो मारून कितले जाणांक ताणें बरें केलें. उतरान तुका भावार्थ आसा म्हणून वच बरो जालो. एका एका उतरान कितले जाणांक बरें केलें. जिवीत भर जेजून आपल्या जिवितांत हे भाशेन जियेलो. देवाचें उतर परगटून देवाचें उतर दुसऱ्यांक दिवन ताणें देवाच्या राज्यांत जायते जाणांक काडले, जायते जाणांक बरें केलें, जायते जाणांक इलाज दिलो, जायते जाणांक पेकोवणी दिली. आमी हें आमकां पवित्र पुस्तकाचेर मेवता. देवाच्या उतराक पदवी आसा आनी खरेंच पदवी आसा. एक एक उतर देव जेजू म्हणटालो तें घडटालें जिवितांत. आमी भाग्यवंत आंतून आमी ह्या जाग्यार येयल्ल्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची गजाल करूंक पूण म्हाका भाग्यवंत आंतोनीचो उगडास येता. आनी आमचे वागातोरचो पात्रोन तो, शिवोलचो व्हडलो पात्रोन तो, ताच्या जिविताची उगडास येता. तुमी ताका जायते फावटी पळयला आसतालो. ताच्या हातान कितें आसा? फुलां? पवित्र पुस्तक. आनी ह्या पवित्र पुस्तकाचो ताका भरपूर मोग आसलो. व्हडलो भाग्यवंत, ओचोरयांचो भाग्यवंत. जायते मिलाग्री ताचे वरवीं घडल्यो. सगळे मिलाग्री देवान ताचे सवय केल्यो, घडून हाडल्यो. ताच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसलें. आनी एक मिलाग्र ताच्या जिविताची जावन आसा. सुपुल्लो तो पाद्री जाता तेन्ना रातचे वेळारकूय जायतो वेळ तो दितालो. कित्याक व्हडलो प्रेगादोर आसलो तो. देवाचें उतर वाचतालो तो. आनी ताचे बरोबर ताका सांगात दिवंक कोण येतालो? जेजू. मेनीन जेजू, बाळोक जेजू येतालो ताचे सायडीक, खेळटालो ताचे बरोबर. जेजू ताच्या मनान घालतालो. जें ताका समजोन आसलें तें जेजू मनान घालतालो. मोगाड भयणी बाबानो, आमचो फादर मारियान द कॉस्टा बायबल कोर्स दिता. जायते फावटी ताच्या उतरांचो उगडास येता म्हाका. जायतो लोक ताका म्हणटलो, फादर आमकां वाचूंक जायना, आमी केन्ना शिकोवप करूंक ना, आमकां तें कॉमेंट्रीज बी वाचूंक जायना. आनी तो म्हणटा, वाचात, समजूंक नाका, समजूंक वाचात देवाचें उतर डेली म्हणटा तो. जेजू मनान घालतलो. पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो. तुजेर पातये नाका. तेन्ना जेजू हेंच भाग्यवंत आंतून आपल्या जिवितांत अनुभवता. ताका लागून येदो व्हडलो परगटणार तो जालो. सो देवाच्या उतराक पदवी आसा. आनी ताका लागून हो भाग्यवंत बसून बसून तें देवाचें उतर वाचून वाचून आपल्या जिवितांत ही जानवाय आपणायता. मोगाड भयणी बाबानो, कितलीं जाणां
दिसा दिसपोटी पवित्र पुस्तक वाचता. कितलीं जाणां आमचे मोदी आसा ती पवित्र पुस्तक वाचता. दिसाच्या दिसा धाकटुलो पॅरेग्राफ वाचिना न्हू कांयच जावचें ना आमच्या जिवितांत. पदवी कशी दिसतली, हांव देवाचें उतर वाचिना, हांव देवाच्या उतराचें नियाळ करिना, हांव देवाचें उतर म्हज्या जिविताच्या वेव्हारांत घालिना, कशें जातलें? भाग्योन तांतून देवाचें उतर वाचतालो, नियाळटालो आनी हें उतर जियेतालो आनी परगडटालो आनी ताका लागून तो सुभम फळां दिवंक पावलो समाजांत. आनी आमकां दर एकल्याक कायदो आसा बावतिस्मा वरवीं देवाचें उतर वाचूंक, जेजूक परगटूंक. भाग्यवंत पावलो म्हणटा तूं जेजूक परगटना जाल्यार तुजें कोटा, तुजें निसणटोन खोर उतरां वापरता तो. ताका लागून आमकां दर एकल्याक कायदो आसा देवाचें उतर वाचूंक. मोगाळ भयणी भावानो, आयज ही शिकवण घेवया. आयज फाल्यां न्हू, आयज देवाचें उतर वाचूंक लागया. खंयचें एक शुभ वर्तमान घेयात आनी वाचूंक लागात. पळयात तुमच्या जिवितांत कितलें बरेंपण तुमी अणभवतल्या. दुसरे सुवातेर देवाचें उतर नवसोडणी जिवितांत हाडटा. भाग्यवंत सांव फ्रांसीस शावेर तुमी जाणा जायते फावटी आयकलां व्हडलें ताजें सपन आसलें आपूण व्हडलो प्रोफेसर जातलो, पॅरीस युनिवर्सिटीचो आख्या संवसाराक नांव फामाद जातलो, हें ताचें चिंतप आसलें. आनी हें चिंतना तो आपल्या जिवितांत पाळटालो तरणाटो कसो. पूण थंय ताका कोण भेट्टा? इनास द लॉयल, काय बरी कोणें म्हणलें, इनास द लॉयल. तो भेट्टा आनी तो म्हणटा फ्रांसीस आखो संवसार तुमची कोण घेवशी, पूण तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार कित्याक उपकारत? मोगाट भयणी बाबानो, ह्या संवसारांत आसतना हांवें जायते नांव जोडूंक शकता, आख्या संवसाराक हांव फांकी जायत, पूण हांव स्वर्गार पावना जाल्यार कसलो फायदो? हांव असलें फामाद जिवीत जियेता पूण हांव स्वर्गार पावचो ना जाल्यार कसलो फायदो? आनी तीं सुत्रां फ्रांसीस शावेर नियाळ कोत्ता, तेच्या कानार सादता, नियाळ कोत्ता आनी ते प्रमाणे तो जियोंक फुडें सोदता. आयकोता, नियाळटा, आतां वेव्हारांत घालूंक फुडें सोदता आनी घालता. संवसारी जिवीत सोडटा, नांव सगळें कुशीन जेजूचे संस्थेन भितर सोदता, सोसायटी ऑफ जीजस, पाद्री जाता. आनी मागीर जेन्ना ताचो वडील ताका म्हणटा तुका आसियेक आपूण धाडटा, तयार तो. आनी आमच्या गोंयांत येवन आसियेंत येवन कितलें देवाचें उतर परगटूंक तो वावुरलो. ताका लागून तो एक चीट बरयता आनी आपले सोसायटीक आनी अशें म्हणटा कितलो लोक आसा बावतिस्म घेवना, काजार जावना, साक्रामेंत घेवंक ना तांणी. कितें कोत्तले आमी? भोव थोडे आसा हिंगा. कितें कोत्तलो? धाड पाद्रींक. हो ताचो उलो. मोगाड भयणी बाबानो, नवसोडणी करता तो आपल्याच्या जिविताची. आख्खो संवसार तूं जिखोन घेवशी पूण तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार कितें व्हडलें अशें केलें तुवें ह्या समाजांत? कांयच ना. आनी ताका लागून मोगाड भयणी बाबानो, गरजेचें आमच्या जिवितांत जिविताची नवसोडणी करूंक. एक उतर, झकेऊस देंवून यो. तो येयलोलो जेजूक पळोवंक कोण तो? देंवून यो. आयज हांव तुज्या घरा येता. जिवीत बदललें. तुमी जाणा 2 वसूलदार, टॅक्स कलेक्टर, कितले टॅक्स तो लोकांचे हाताले, दाबल घेतालो. आनी ताका लागून तो कितें म्हणटा, आपूण चौपट पटी परत देता कोणाचें नागोयला, कोणाक चोरला जाल्यार. ही बदलली जिविताची मोगाळ भयणी बाबानो. सो नवसोडणी जिविताची दिसाचे दिसा करूंक आमकां उलो. तरकरीतपणी मोगाळ भयणी बाबानो, असलें जिवीत दिसाच्या दिसा आमी जियोंक प्रयत्न करुया. 2 वस्तू जिविताचेर भितर सरया, पळोवया म्हजें जिवीत सारकें आसा, कशें आसा तें आमकां सांगता. हांवें कोणाचें चोरलें, कोणाक जिवेशी मारलो, कोणाक नागयलो न्हू, हें कशें म्हाका मरो पर्यान सदांच उगडास करता, दिसाच्या दिसा उगडास करता. अरे तुवें हें केलां, आतां तें खाता म्हाका, हायत रावता म्हाका. कशेंच आसा जाल्यार, कशेंच ना जाल्यार कांय जावचें ना.
सगल्यांक देवान क्वेश्चन्स दिलेले आसा आनी ताका लागून मुखार वयले ह्या क्वेश्चन्सान भितर सोरिया आमच्या जिविताचेर नदर मारया हो काळ आमी जाणू आसा आमी रावता नातलांची तयारी करता दुसऱ्या आण्यांक जेजू सगळ्या दोबाज्यान येतलो आमकां सगळें करूंक ह्या काळांत आसा आमी आनी ताका लागून जेजू येतलो केन्ना नोको कोणाच्या जिवितान आमी नकळो केन्ना हो दीस सुद्दां येतलो मरण येतलें आमी नकळो आसा तयार सर्गींच्या राज्यांत वचोंक आनी ताका लागून देवाचे उतराचेर तुमचें जिवीत मानात आनी दिसाच्या दिसा ह्या उतरा वरवीं तपासणी करात तुमच्या जिविताची आमच्या जिविताची आमी तपासणी करुया आनी आमच्या जिविताची नोसोडणी करूंक आमी वावरुया हे दोन वस्तू आमी केल्यार पळयात त्या हॉस्पिटलान कुशालकाय आयलेली ते नवे दोतोर आनी तो जाणटो मनैसा वरवीं ते भाशेन आमी आमच्या जिवितान अनुभवतले आमच्या जिवितान बेश्टे कोण येवचे ना जेजू येतलो जेजू आमचें जिवीत चलयतलो जेजू आमचें जिवीत फुडें वतलो शांती कुशालकाय संतोश आमी अनुभवूंक पावतले हेंच देणें भरपूर आमकां मेवल्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत मागून घेवया सगळीं उबी रावया आमी देवाचें उतर आयकलां नियाळ जालां देवाच्या उतराचेर आतां हें देवाचें उतर जिवोंक आमकां देवाचो आदार जाय तरे वेळार काल्तिकायेन लान्विकायेन आमची मागणी बापा मुखार उबारुया पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवाच्या उतराचो दिवो आपल्या पोरचेच्या काळजांनी जोल्टो दवरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरचेचो मोगान सांबाळ करूंक आनी समाजांत बरेपण हाडूंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया सगल्या मिशनऱ्यांनी आनी मोटवाशांनी बागियोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन देवाचे उतर खात्रेन आनी काळजीदारपणान पोरगोटूंक बापाचो आदार तांकां मागुया बागियोन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेचे दाखोवणेंत वांटो घेतल्या सगल्यांनी ताची देख घेवन देवाच्या उतराचेर आपले जिवीत बांदून हाडूंक बापाचो आदार तांकां मागुया मोगाड बापा हे आमचे भयणीन थोडीच मागणी तुजे मुखार दवरल्या जायती आनी आमची मागणी आसा दरेक एकली आमी हिंगा एकठांय जालेली ही सगली मागणी आमी एकठांय करून तुजे मुखार दवरता अदीक तुजें उतर आमी वाचूंक नियाळूंक आनी ते प्रमाणे जिवोंक आमकां तुज्या उतराचे पदवेन बोर आनी हेच उतरा वरवीं आमच्या जिविताची नोसोडणी दिसाच्या दिसा आमी करूंक अदीक तुजो पूत आमकां शिकयता ते भाशेन आमचें जिवीत जावंक आमकां तुज्या आत्म्यान बोर हें आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं बसुया
म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मागून घेवन. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्यांतलीं देणी एकठांय करून आमी तुका वंपून दिता. तितून दोयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी कोरी भोगती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचे वरवीं सासणाची सरवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयकुपाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तरावनाचें दार आमकां उकडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सौ दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुम्ही समेशकियात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनी कोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणाची काल्स तुका समोर भितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोळ जोळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवंत जुजे बागीवंत धर्मदुता आनी सौर काली तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू टायम पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससनाक आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां आतां पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान उतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे तिस्कार आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जेत आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या सो एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. अजून आसा जेजू देवाचो पूत बापाचे रास तापूंक संवसारांत कालतो सादो ल्हानवीक जिवीत जियोंक तो आयलो आनी हेंच जिवीत आमकां ताणें दाखोळ केलें. देवाचें राज ताणें परगटलें. हेंच देवाचें राज फुडें व्हरूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर भरपूर आपल्या जिवितान वावुरलो. हेंच देवाचें राज फुडें व्हरूंक बावतिस्मा वरवीं जावन आसा आमच्या दर एक एकल्याचो कायदो.
देवाचे उतराचे जानवायेन बरोवन हें देवाचें राज तापोवंक आमकां उलो स्विकार कोत्ता तितली आमी सुभागी तुवें म्हज्या भितरचे म्हाका फावना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मांत जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फक्त ताणीच कोमयाव घेवचे आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Jesus.
भयणीनो जिव्या जेजूक आमी शिवला सोण एकल्याक आमकां तो कुरपेन भरता तीर आनी आदार दिता दिसा दिसपट्ट्या आमच्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक ह्या वेळार ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया सगळीं आमी उबी रावया देवा आमच्या बापा ससनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत उतीर वस्तू मोदें आमी जियेतना सुर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रतिभोन पुता जेजूची नांवी सगळीं आमी बसुया बाबा भयणीनो आयज मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर मार्सेलिनो de Souza ताका आनी आमच्या वागातोरच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास तशेंच ह्या सोहो बलिदानांत वांटो घेतले हेर आमच्या यादनिकांकूय आमचे दिनवास आमकां गायन करूंक आदर दितल्या आमच्या गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले कुमसाराचे पेंडोल तुमचे दावे वाटेंत आसा कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत हांव त्यो तुमी घेवंक जाता ह्या पुस्तिकाचें मोल 20 रुपया बाबा भयणीनो सोत्राय दवरची डिसेंबराचे 24 वेर 25 वेर 26 वेर आनी 27 वेर व्हीलचेअर आनी बागी कावंटर बंद आसतलो डिसेंबराचे 27 वेर उमो घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली डिसेंबराचे 24 वेर रातच्या 11:30 वरांचेर मागणें सुरू करून 12 वरांचेर नातालांचे दोबाचीक मीस आमी समोर उमतल्या आमच्या आर्चबिशप भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव मिसार येजमोण आसतले तशेंच डिसेंबराचे 31 वेर 11:30 मागणें सुरू जावन 12 वरांचेर नव्या वर्साचे दोबाचीक मीस आमी समोर उमतल्या मोगाळ बाबा भयणीनो 3D projection mapping sound and visual show dedicated to the exposition नातालांच्या मोदयानीर मिसा उपरांत सुरू जातलो डिसेंबराचे 25 वेर थावन जानेराचे 2 तारखेर पर्यंत सांजेची 7 ते 10 मेरेन तो चालू आसतलो हो शो दर अर्द्या वरा फाटल्यान दाखोळ जातलो शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया Servespor तुमचे सगळ्यांचो तुमचे सगळे आसूं सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं देवाचे उतराचे जन्वायेन बरून देवाचे रास तापूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता तुज्यो खासगी गरजो हे वेळार बापाक तूं उबार
आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव आमेन. एकूच उगडास करता आमचे वागातोर लोक येयलोलो आसा आमी बरोबर उमेंग वेतल्यो मीस जातोच गायन जातोच जाता आमी वयता जाग्यार मेवतल्यो आनी मागीर आमी वेतल्यो बरोबर सगळीं.